Devagiri Tea presents Devadarshana. स्पंदना वाहिनीरी देवदर्शन कार्यक्रम पळयत आशिल्ले सगळे आमगेले आत्मीय वीक्षकांक नमस्कार. वीक्षकांनो, आयचे देवदर्शन कार्यक्रमांत तुम्ही बसरूराचे श्री काशी मठाचे शाखा मठ पळयत आसत. बसरूर आमची गेल्यांक एक व्हड क्षेत्र, पुरातन एक क्षेत्र जावन आसचे बसरूरांत काशी मठाचे हे एक भव्य मंदिर, भव्य एक मठ आजी अंत पळयाची कार्यक्रम पळयतल तुमकां सगळ्यांक कार्यक्रमाक स्वागत. जय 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 हे वेंकटरमणा, जय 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 हे वेंकटरमणा. राक अंका संकटहरणा, राक अंका संकटहरणा. जय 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 हे वेंकटरमणा, जय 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 हे वेंकटरमणा. नावतु गेले वेंकटनायकु, भक्तजनांकतु मोक्षदायकु. नावतु गेले वेंकटनायकु, भक्तजनांकतु मोक्षदायकु. तू सर्वांगेलो जीवनदाता, तू सर्वांगेलो जीवनदाता. पालन करता तुझी विधाता, पालन करता तुझी विधाता. जय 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 हे वेंकटरमणा, जय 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 हे वेंकटरमणा. विगितो मरत परवेष्टारो मरुतस्यावसंग्रहे आवीक्षितस्य कामप्रे विश्वे देवा सभासदैति. संस्रष्टं धन उभयं समाकृतमस्मभ्यं दत्तावरणश्च मन्युः धियं ददानां हृदयेषु चित्रवप्राजितासो अपनीलयन्ताम्. बिगल नाम दामोदराचार्य म्हणून सांगनो. हांगा एक काशी मठाचे शाखा मठांतू हांगा तांत्रपण इत्यादी करून विशेष उत्सव इत्यादिकांतू हांगा पूजेनेक आकाश कडेन हांव भाग घेता आसा. विशेष जावन हे बसरूर म्हणलें एक देवालयाचें नगरी अशें म्हणयत. तांतू विशेष जावंक न्हू आम गौड सारस्वत ब्राह्मण समाज वैष्णव संप्रदाया हांतूची एक काशी मठ एक उच्च लेखाचे एक मठ जावंक आसा. तांतू बसरूर हांतू हे विशेष कसन म्हूण सांगल्यारी एक काशी मठा परंपरेंतूची काशींतू तांगेले मूल मठ जाला री. प्रप्रथम शाखा मठ बसरूरांतू स्थापन केले. तंतूची दक्षिण भारतांतू प्रप्रथम काशी मठाचे शाखा मठ हांगा स्थापन केले केशवेंद्र तीर्थ गुरुवर्य. परंपरेंतू दोन्हीचे गुरुवर्य जावंक न्हू. मध्वाक कशी कृष्ण वलोवन आयलिकीची तशींची वेदव्यासो केशवेंद्राक वलोवंक नायलो. तांगेलो संस्थानाचे आराध्य देव जावंक न्हू तें परंपरा चलोवंक नायलस. तसले विभूती पुरुष सगळेची आमगेले भारतांत आसेतू हिमाचल पर्यंतची पायवटेने चमकुनूची धर्मजागृती केली, वैष्णव धर्म स्थापन केलें. विशेष जावन आमगेले गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाचे संघटनेक केशवेंद्र तीर्थ गुरुवर्यान दिलेले देणगी ती व्हड अशी म्हूण सांगूंक घेवेत. तंतूची दक्षिण भारतांतू
आमगेले समाजाचे जन तवळी आमगेले समाजाक आमगेले संस्कृती धर्म राखूंक नेवका एक पूजा स्थान दावका हाजीन करता दैवीक कृपेक आमगेले समाज पात्र दावका म्हळेले सदुद्देशान करता तांणी दक्षिण भारतांतूची प्रप्रथम शाखा मठ दावंगेनो हांगा एक मठ स्थापन केलो. हांगाचे वेंकटरमणो हाज्या पशी पूर्वाचो केशवेंद्र ते जीर्ण जालेले तसले देवल केशवेंद्र तीर्थ गुरुवर्यांक अर्पण जालें. तांणी मठ स्थापन केलें आनी हांगाचे तांणी वृंदावन जालें. तसले एक विभूती पुरुष वेदव्यासला अनुग्रहीत जावन आशिल्ले. सगळे परंपरेक अस्त्यवार घालून ते उच्छ्राय स्थिती कारणीभूत जाल्ले. आमगेले समाजाचे संघटना पायवटनेची त्या समयारी साधारण 17 शतमानारीची त्या समयारीची तांणी एक सगळेच आसेतू हिमाचल पर्यंत पायवटानं वचून आमगेले समाजा संघटना केली आनी हांगा मठ स्थापन केलो. तसले एक अति प्राचीन मठ हो काशी मठ अशें म्हणून घेवेत. आनी हांगाचे वैशिश्ट्य कसं म्हणून सांगलें कामितार्थ प्रदायक वेंकटरमण म्हणतना तिरुपतीचे वेंकटरमणा मणकेचे भव्य दिव्य शिलामूर्ती हांगा आसा. दोन्हीचे दावनो हे विशेष पवित्र क्षेत्र कारणीक क्षेत्र म्हणून घेवच्या कची केशवेंद्र तीर्थाले गुरुवर्याल वृंदावन हांगा अशें. हाज्या पशीचे विशेष एक संदर्भ सांगेत म्हणून सांगला रिची परंपरेन तुची आमी एक दोन्हीचे धनवंतरी अशें म्हणून घेवचीची एक गुर्त घालले तसले आनी सर्व विद्या पारंगत जावन आशिल्ले. आमगेल्या समाजाक दावका जाल्ले ज्ञान की कौशल्य की नडावळ अनुग्रह केले तसले भुवनेंद्र तीर्थ गुरुवर्याले वृंदावन जाल्यार हांगा आसच. भोवशा आमकां सगळीची तांगेले एक कालकिर्दींतू मठाची कित उच्छ्राय आस्थान मात्र गेलेले मात्र न्ही आमगेल्या समाजाक दावका जाल्लें कौशल्य इत्यादी तांगेले अनुग्रहान मेळ्ळें. आजीकचे क्षेत्रांत येवन आमकां कसलेच आरोग्या संबंध तोंदर आसला रिची व्यवहार संबंधांत कसले दावका म्हण आसला रिची हांगा भुवनेंद्र तीर्थ गुरुवर्याले वृंदावना एदरा राबून केलेले प्रार्थना हाजीन करता समस्त सत्य दत्ता अशें म्हणून सांगिल्लें. मस्त जनाक हांगा रोग रुजीन समस्त निवारण हांगा प्रसाद स्वीकार केलेले मात्र समस्त ते निवारण जाल्लें नासता. अथवा संसारांत जावं व्यवहारांत जावं जिवनांत जावं कश्ट म्हणून सांगिल्ले वेळी हांगा गुरुचरणाक येवंक येवन फल दोन प्रार्थना केलेल्या वेळी तांगेले समस्त दुरीत निवारण जाल्ले मस्त कथा हांगा आसाची. तसले दिव्य भुविवंद्य अशें म्हणून सांगूंक येताचे. तसले भुवनेंद्र तीर्थ गुरुवर्यान वृंदावन आसा म्हणटना प्राचीन मठ मात्र न्हय वेंकटरमणाल दिव्य सन्निधी मात्र न्हय एक परंपरेन तुंचे विशेष म्हळेले पुण्यपुरुष विभूती पुरुष म्हळेले तसले आनी समाजाक समस्त्रित अनुग्रह केलेले भुवनेंद्र तीर्थ गुरुवर्य. आजी कारकळांतू शणै कुटुंबेचे शिल्पशास्त्रांतू सगळ्या जगांतू एक कीर्तिवंत जाल्ले जाल्यार तांगेले मालगाडयांक शिल्पशास्त्र अनुग्रह कोरून घेवन केलेले तसले ते भुवनेंद्र तीर्थ गुरुवर्य. अथवा कटपाडीचे भुवनेंद्र वैद्यशाला एक आयुर्वेदा बग्गे एक वैद्यशाला प्रारंभ करच्याक अनुग्रह केलें ते समेत भुवनेंद्र तीर्थ गुरुवर्यालें. अशींची आमगेल्या समाजाक सर्व रितीन एक विशेष देणीगा अथवा एक खंयची शिक्षण संस्था जावं अथवा खंयचे रितीन एक चांग रितीन एक शैक्षणीक सकड मेळ्ळें नाशिल्लें जाल्यार ते भुवनेंद्र तीर्थ गुरुवर्या अनुग्रहानाची जी प्रारंभ जालें अशें म्हणून घेतात. त्या बदल जावन मंगळूरचे कॅनरा स्कूल जावं आसो बँक आसो हें सकड भुवनेंद्र तीर्थ गुरुवर्या अनुग्रह करून तें सकड प्रारंभ जाल्लें म्हणलें. म्हणटना आमगेले गौडसार ब्राह्मण समाजाक सर्वतोन्मुखाचे अभिवृद्धीक कारणीभूत जाल्ले अनुग्रह जाल्ले आजीक तें सकड संस्था एक विशेष रितीन जग एक प्रख्यात जावन जाल्लें आसा. म्हणटना तसले एक विशेष वृंदावन समेत हांगा आसा. तितलें मात्र न्ही परंपरेचे दोन्ही गुरुवर्यान हें मठ स्थापन करता म्हणटना हे परंपरेचे समस्त गुरुवर्य हांगा येवन पाविल्ले अशें म्हणून सांगेत. तांतूं एक विशेष दाखला वरदेंद्र तीर्थ गुरुवर्य हांगा मस्त काल हांगाचे राबोवंक घेवन हे क्षेत्राचे अभिवृद्धी कारणीभूत जाल्लो आसा. तांतूं मंत्रशास्त्र तंत्रशास्त्र यंत्रशास्त्र हातूंत तांणी परिणीत जावन आशिल्लें. प्रप्रथम जावन देवनागरी लिपीरी तांणी हांगा सच्चिदानंद प्रेस म्हणून घेवन प्रारंभ करून घेवन आमगेले मस्त धार्मीक पुस्तकाचें तांणी प्रकटण केल्लें आसा. तें मुद्रीत छाप करून घेवन तें सगळें समाजाक अर्पण केल्लें आसा. तितलें मात्र न्हय आनी तांकां हांगा ते जोड ते टेलिफोना संबंद पावन रेडिओ संबंद पावन विशेष यंत्रागार हांगा इत्यादी स्थापन केल्लें आसा. आनी विशेष रितीन यंत्र मंत्र तंत्रशास्त्रांत परिणीत जावन घेवन हांगा हाजे क्षेत्राच्या अभिवृद्धीक तांणी मस्त एक आलोचन दवरलें आसा. ताका संबंधान दावका जाल्ले सकड भूमिकी इत्यादीक स्थापन करून घेवन हांगा व्हड एक ग्रंथालय कोरका
त्यांनी कसं एक मुद्रण आहे ते विशेष वाढवून हाडोवका आमगेल्या समाजाक त्या समयार त्या संक्रमण काल यंत्र तंत्रशास्त्र जावन कसं मेळका त्या बद्दल जावन उत्तेजना वरद इंद्रतीर्थ गुरुवर्यान केलें आसा म्हणटना एक समस्त परंपरे समस्त गुरुवर्यांकची हो विशेष मठ क्षेत्र जावन हे राबिल्लें आसा आज कच्छ हांगा एक समस्त भुवनेंद्र मार्गशीर शुद्ध पडवे दिवस भुवनेंद्र तीर्थ गुरुवर्याले पुण्यतिथी विशेष रीती चलता त्या दिवस महाविष्णु हवन शतकलशाभिषेक संतर्पण इत्यादि विशेष दावंगेन चलोंगेन येतात फाल्गुण वद्य तये दिवसू केशवेंद्र तीर्थ गुरुवर्याले पुण्यतिथीचे आचरण हांगा विशेष दावंगेन जातात त्या दिवस जाल्यारीचे कलशाभिषेक की आनी विशेष दान पूजन की इत्यादि संतर्पण इथे चलता आसत तितलं मात्र नाही एक हांगा प्रति आदित्यवार दिवस संयम इंद्रतीर्थ गुरुवर्यान अनुग्रह केले म्हणकेची प्रति आदित्यवार दिवसू हांगा भजनाचे विशेष सेवा चलता आणि संतर्पण कार्यक्रम चलता हांगा अनेक विशेषता कसन म्हणून सांगल्यारीची हांगा सुधींद्र तीर्थ गुरुवर्यान आमगेल समाजा चरडोवांक एक धार्मिक प्रवृत्ती जागृती कोरका म्हणून भुवनेंद्र बालकाश्रम स्थापन केलें ते चरडोवांक लौकिक शिक्षणा वटूची संध्यावंदन की स्तोत्र की पाठ की भगवद्गीता संस्कृत की इत्यादि शिकोंगेनो आमगेल्या समाजांत एक धार्मिक प्रवृत्ती उण जावन जे ते स्थापना जावका त्या मुखावेल तलांतर मेळका म्हणून भुवनेंद्र बालकाश्रम स्थापन केलें तांणी प्रति दिवस पूर्वान्नारी 7 गंटेक हांगा निर्माल्य विसर्जन पूजे फुडें सुप्रभात सांगूंगेनो देवस्तोत्र सांगूंगेनो निर्माल्य विसर्जन पूजनेंतू तांणी समस्त भाग घेताचे तज्जन सायंकालारी 7 गंटे इतले तांणी येवन भजन भगवद्गीता पठन देवता स्तोत्र करून रात्री पूजेन तांणी भाग घेताचे मध्याह्नाची पूजा 1 2 12 12:30 भितर हांगा मध्याह्नाचे पूजा इत्यादी त्रिकाल पूजा हांगा विशेष जावन चलता आनी विशेष रितीरी हांगा उत्सव इत्यादीक देवाल अनुग्रहान चलता आनी मठा दाखोवन जी चरडोवांक भुवनेंद्र बालकाश्रम आशिल्ले म्हण तशींची आमगेल्या वृद्धांक वृद्धाश्रम तशींची गोशाला आनी आमगेल्या समाजाचे जेन्ना कोणाकाचे वसतीचे अनुकूल अनानुकूल तसं तांकां वसतिगृह समुच्चय इत्यादीक स्थापन केलें आसा म्हणटना एक विशेष कारणीक क्षेत्र आमगेले सगळे गौडसार्थ ब्राह्मण समाजाक विशेष एक पवित्र क्षेत्र आनी काशी मठा परंपरेंत ते उज्ज्वल क्षेत्र अशें म्हणून सांगेवच्याक हांव इश्ट पावता कटेश्वरा भक्तवत्सला भक्ति दितु नित्य निर्मला वेंकटेश्वरा भक्तवत्सला भक्ति दितु नित्य निर्मला तिरुपति देवा गो श्रीनाथा तिरुपति देवा गो श्रीनाथा तिरुपति देवा तिरुपति देवा गो श्रीनाथा म्हणटा ती तू गेले गुण गाता म्हणटा ती तू गेली गुण गाता जय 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 हे वेंकटरमणा जय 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 हे वेंकटरमणा ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ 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 ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹೇ ವೆಂಕಟೇಶ हे श्रीनिवास ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ पक्षिवाहना लक्ष्मी रमणा पक्षिवाहना लक्ष्मी रमणा लक्षविट्टू नोडू पांडव पक्ष आयचे देवदर्शनांतू बसरूराजचे श्री काशीमठ तुम्ही पळयता आशिल्लींची आतेकसान विराम घेवया विरामानंतर कार्यक्रम मुखर्सिता देवगिरी टी प्रेझेंट्स देवदर्शन
Devagiri Tea presents Devadarshana. विरामानंतर देवदर्शनाक सगळ्यांकय स्वागत. आयचे देवदर्शन अंतू बसरूराजचे श्री काशीमठ तुम्ही पळयत असचे. पक्षीवाना वाना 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 पक्षीवाना लक्ष्मी रमणा ಲಕ್ಷವಿಟ್ಟು ನೋಡು ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಲಕ್ಷವಿಟ್ಟು ನೋಡು ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷಾ ರಕ್ಷಿಸನ್ನ ಕಮಲಾಕ್ಷ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಾಬದ್ಧ ನಾದೆನೋ ಸ್ವಾಮಿ ಆಶಾಬದ್ಧ ನಾದೆನೋ ಸ್ವಾಮಿ ದೇಶ ದೇಶ ತಿರುಗಿ ನಾನು ಆಶಾಬದ್ಧ ನಾದೆನೋ ಸ್ವಾಮಿ ಆಶಾಬದ್ಧ ನಾದೆನೋ ಸ್ವಾಮಿ ಆಶಾಬದ್ಧ ನಾದೆನೋ ಸ್ವಾಮಿ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಹೇ ಜಗದೀಶ ದಾಸನು ನಾನಲ್ಲವೇ ಹೇ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೆನೋ ಕಂತು ಜನಕ ಕೇಳೋ मिगेल नाव मेंते दर्शन प्रभु हांव बसरूचो दाजना प्रभु विशेष जावन आजी आम्ही हांगा स्पंदना टीव्हीच्यान एक विशेष देवदर्शन कार्यक्रमाचे त्या प्रयुक्तान एक कार्यक्रम दवरला. बसरूर गांवचे विशय अंतू हांव दोन विशय सांगचे इच्छा पावता. आतां ऑलरेडी काशी मठ परंपरेंत काशी मठ कसं म्हणटा सांगलां. हो गांव बसरूर अति पुरातन गांव. एक वेळारी बसरूर वसुपूर वसुचक्रवर्ती म्हणून एक रायन हें राज्यभार केल्लो गांव हो. दक्षिण कन्नड चरित्रेंत काडल्यार बसरूर फुडें एक व्हड गांव अति वाणिज्य केंद्र जावन आशिल्लो गांव हो. त्या वेळार आमगेले समाजाक केशवेंद्र तीर्थ हांगा येवन राबून तें आमगेले समाजा एक कर म्हळ्यार समाज ಒಗ್ಗಟ್ಟು करचे कार्यक्रम तांणी केला. वसु चक्रवर्तीन कशें म्हूण सांगल्यार हे गांवांत मस्त देवालय बांदलां. तशींच ताजे जोड आमगेले समाजात देवस्थानां वट जालां. 7 केरी 7 तळें 7 देवस्थान तुमी अगणित देवस्थानां सांगा. विशेष जावन हांगाचे महालिंगेश्वर ग्रामदेव तशींच आमकां माळसी आसा शांतेर कामाक्षी आसा दामोदर आसा तशी जी पेटे हनुमंत आसा अशी मस्त देवस्थान आमचे गेलेली सुमार 7-8 देवस्थान आसात ह्या गांवांत. आनी एक विशेष कसं म्हळ्यार फुडें एक कालार आमचे गेले मस्त लोक आसली. केशवेंद्र तीर्थ स्वामीन केन्ना हांगा येवन राबलीं की तेन्ना हें एक आमगे समाजाचें के आध्यात्म केंद्र जावन आसलें मनशाक इच्छा पावता. तांणी हांगा तुकुनूची बसरूरा तुकुनूची एक तांगेलें के आडळित केंद्र कोरून हें गांव 18 पेंटेक संबंध पळयलो गांव हो फुडें कशें म्हूण सांगल्यार स्वाम्यान हांगा राबचें चातुर्मास करचें कॅम्प करचें आनी तांणी लागीं गांवचें सगळें आपोवचें
लग्गी गांवचे येऊन तंग तंगेल कसं की सेवा गिवा कशी गंगोळी हट्टेंगडी ह्या बदीन वसंगडी असं सगळं लोक गावान हंगे येऊचे त्या वेळार एक परंपरा असेल म्हण कशें म्हण सर हांगा तांगेलें एक सिस्टम आशिल्लें कशें एडमिनिस्ट्रेशन कशी म्हणजे बघ एक सिस्टम आशिल्लें ते त्यांनी एक सिस्टम सुरू केलें कर म्हळ्यार फुडें चमकून वचचें कम्युनिकेशन सकट ना जाल्यार त्या वेळार त्यांनी स्वाम्यान कन केलें म्हळ्यार गांवांत एक मनशाक एक लिडर म्हूण केलो ताकाच एक 10 जन प्रभू म्हूण केलो तांणी ते उद्देश कसो म्हूण सांगला लग्गी गांवच्याक ಒಗ್ಗೂಟ करचे उद्देशान एक संस्था केली सकड गांवांत आसा दुसऱ्या गांवांत पट्टण शेट्टी गिट्टे म्हणून नांव आसा ती जाल्यार बसरूच मठाक आमगे गांवांत 10 जन प्रभू म्हूण करतात आमी ताची हेरिडिटी आमी 10 जन प्रभू कोकर्ण मठ काशी मठ दोन्ही मठ हांगा 2 मठ आसा ती विशेश हें तशें दोन्ही मठाक आमी हेरिडिटी 10 जन प्रभू आमगेलें काम कसं म्हळ्यार समाजान तुका तर काम जाल्यार स्वाम्यान येयलें तेन्ना आमकां तांकां सर ಒಗ್ಗೂಟ कोरून तांकां कार्यक्रम चंद कोरून हें तशें करचें फुडलें आतां सुदारणां जालां जाल्यार तें गांव तांगे गांवांत तांगेलें विद्यमान जाता जाल्यार आमी आतां तें फुडलें तुका चोरलें संस्कार संप्रदाय चलता आसा हांगा हें विशेश कसं एक विशेष आनी काय म्हळ्यार बसरूळ गांवांत खंयचेच दुसरे कार्यक्रम जाल्यार सकाळान मेळ हांगा करचे कार्यक्रम आमगेले काशी मठ परंपरेंत हो देवस्थान हे देवळ आमकां विशेष कळ्ळें म्हळ्यार हांगा आमगेले केशवेंद्र तीर्थ स्वामीन हें प्रतिश्ठ केल्लें देवस्थान हें तशींच आमगेले सुधींद्र तीर्थ स्वामी हांगा केन्ना येता आशिल्ले विशेष जावन तांकां हांगा ह्या देवस्थाना म्हाका भारी ओलव आशिल्लें आनी तांणी आमगेल्या समाजाक आशिर्वाद केला आमगेलो गांव बरो जाला आनी अभिवृद्धी जाता आसा आनी आमगेल्या समाजाच्या प्रत्येक गांवांत सकड कडेन वचून तांगेलें कसं की एक हें करून हे गांव विसरनात खंयचे कार्यक्रम जाल्यार 1000 गटले लोक हांगा येतात बसरूर येतात तांगेली सेवा तन मन धन दिवन सहकार करतात बसरूर एक अति पुरातन गांव जाल्यार आत्तां मात्र सांज जाला आमगेलें आतां सादारण फुडें म्हाका कळलेल्या प्रकार एक 300-400 आमचें घर अशें दिसता म्हळ्यार 3-4 हजार लोक आशिल्लो जाल्यार कार्यक्रम येयना परिस्थिती ಒತ್ತಡಕ್ಕೆ समजावन मस्त लोक मायग्रेट जाले भायर गेले आतां एक 40 घर आसा ती तंतू सकड तेणे मेळ घेवन चंदायेन लायक आमी सगळें मेळ घेवन सगळे कार्यक्रम चंद करून करता आसा ती ते आमकां आमगेली इच्छा करून म्हळ्यार देवाली वेंकटरमणाली केशवेंद्र तीर्थाली भुवनेंद्र तीर्थ स्वामीली आनी सकड गुरू परंपरेचे ताजे निमित्त हें सगळें चलता आनी हांगा केलो कार्यक्रम विशेष जावन चलता आसा तें कसो म्हण जाल्यार वेंकट हें देवस्थानांत गांवांत वनभोजन म्हूण एक कार्यक्रम जाता ताजी विशेशत कसो म्हळ्यार हांगा त्या दिवस वेंकटरमणू काशी मठार वेंकटरमणू गोकर्ण मठाचे विठ्ठल आनी रामचंद्र देव तिन्नी देव ಒಟ್ಟು अंत वनांत बसतात त्या दिवस सकड सामूहिक आमगेले भोजन जाता संजे वेळा वेंकटरमणाक आनीक गोकर्ण मठा विठ्ठलाक नगर भजन करतात हें एक विशेष कार्यक्रम हे विशेष कार्यक्रम हांगा हे गांवचे एक विशेषते म्हळ्यार फुडें कशी एक ಒಗ್ಗಟ್ಟು आशिल्लें आमगे समाजांत म्हणून एक उदाहरण हें अशी आशिल्लें आमगेलें बसरूर गांव सांज जाल्यार अति विशेष आसा आनी हांगा स्वाम्याले 2 वृंदावन अशें आसूं अति पवित्र पाविल गांव हो स्वाम्यान केन्ना सुदीन तीर्थ स्वामी जेवो संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यान जेवो केन्ना सांगचें आसा तुमकां कसलेंय कश्ट आसल्यार समाजाच्या कोणाक कसलेंय कश्ट आसल्यार तुमी भुवनेंद्र तीर्थ स्वामी वृंदावन येवन एक पंत तुमी थंय देवाक शरण वसा तुमगेलें काम जाता अशें मस्त उदाहरण आसा आमगेलें की ताजे निमित्त बसरूर गांवाक समाजाक हे दोनी वृंदावन आनी काशी मठा निमित्त आमकां बरें जालां आनीक हांव आनी चड कसो विशय उलोवचे इच्छ पावना देव बरें करो सगळे समाजाक आनी तशीच स्पंदना विचार हे एक अवकाश दिल्याक ताका हांव धन्यवाद दितात ಕಣ್ಣ ವಂದಿತ ರೂಪ
ಗುರುಬ್ರಹ್ಮ ಗುರುವಿಷ್ಣು ಗುರುದೇವೋ ಮಹೇಶ್ವರ ಗುರು ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಪರಬ್ರಹ್ಮ ತಸ್ಮೈ ಶ್ರೀ ಗುರವೇ ನಮಃ. ಮಗೆಲ್ ನಾವು ರಾಮಚಂದ್ರ ಪಡಿಯಾರ್ म्हणू हांगा 12 वर्ष तुकून हांगा बालकाश्रमांत सेवा करतास. 1965 श्री सुदीन तीर्थ स्वाम्यान हे बालकाश्रम स्थापन केले. हांगा संस्थानातर्फेन चेडवाक उचित असन वसन वसतीसह शिस्तुबद्ध धार्मिक शिक्षण दिवचे व्यवस्था आसून हांगा शिकिल्ले चरतात विद्यार्थी आज समाजांत विविध स्तरार गौरवान्वित जीवन जगत एस मनशाक भारी संतोष पावता. हांगा बालकाश्रमाक चेडवान तांगले दैनंदिन चटुवटीक स्वाम्यान तांकां एक टायम टेबल घालून दिलें आसा. प्रति दिवसांनी कशी आचरण करता धार्मिक संस्कृती कशी बेळोवका म्हणून स्वाम्यान प्रत्येक विशया बद्दल ताणें चेडवाक मार्गदर्शन दिलें आसा. त्या प्रमाण हांगा चलता. तशीच चेडवान सकन उठून हांगा संध्यावंदन करची की देवस्थानां वचून सुप्रभात सांजची प्रत्येक विशयाक तांणी स्वाम्यान कशें एक मार्गदर्शन घालून दिलां की ते प्रमाणे हांगा चलता. हांगा एक सादारण एक 200 किंता चड विद्यार्थी बालकाश्रम शिकून आज चांग एक काम करून बालकाश्रमाचें एक कसं नांव आसा की तांणी चड आडयत आसात. आमी कशी आसका आमगे संस्कृती कशी वाडोवका मनशा बद्दल स्वाम्यान आमकां मार्गदर्शन करून दिलें आसा. त्या प्रमाणार हांगा बालकाश्रम चेडो समेत तांगेलें शिक्षण दावो खंयचें एक दैनंदिन आचरण दावो तांगेले प्रत्येक विशय स्वाम्यालें कसं मार्गदर्शन चलता आसत. आनी स्वाम्यान सांगचे प्रमाण कसं म्हणून सांगलें रे आमगेले बालकाश्रम निर्माण जाले मागीर आमगेले संस्थानाक उजवाड मेळ्ळा म्हणून तें सत्य. कसं म्हळ्यार आमगे बालकाश्रम चेडो सकन उठ्ठो रात्री न्हिदोच वर तांगेले स्वाम्यान कसं एक टायम टेबल घालून दिला की त्या प्रमाणार तांणी चलतना तांकां एक आमगेले संस्कृती वाडता. तांणी शाळा जीवन नीती आदित्वार तांगेले फ्री टायमाली तांकां गार्डनिंग सर्वीस की आनी तांगेले दुसरे कसं एक्टिविटीज आमी तांकां सपोर्ट दिताचे. चित्रकलेंत आसो कसं तांगेले तांणी चेडवान कसं करता म्हणून तांगेले एक्टिविटीज आसा तांणी सपोर्ट दिताचे. आमगेले बालकाश्रमाचे संचालक जावन आशिल्ले श्रीधर कामत समेत हांगा येवन चेडवाक कसं उणेपण जायनाशी तांणी आमकां एक मार्गदर्शन दिवन चेडवाक लायक प्रीती विश्वासार्थ आमकां पळयता आसाचे. तांणी कमिटीचे म्हगेल्या बालकाश्रम देखून हांव धन्यवाद समर्पण करताचे. तशी चेडवाक आमकां बालकाश्रम हळे विद्यार्थी तांणी भारी सपोर्ट दिता आसाचे. प्रत्येक चेडवाक कसं जावका तांणी वेवस्था करून घेवन आमकां चेडवाक मुखारचे बेळवणगे कसं जावपा की तांणी प्रत्येक वेवस्था करून दिता आसात. हें बालकाश्रमाक एक सेवा करचें भाग्य स्वाम्यान दिल्लें का हांव स्वाम्याक चरण जावन आसा म्हूण हे संदर्भ सांगताचे म्हागे 2 उत्तर संपयलें. जनका केळो यल्ना ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನು ಅಂತರಂಗದ ಆಸೆಯನ್ನು ಅಂತರಂಗದ वीक्षकांनो, आयचे देवदर्शनांतू तुम्ही
बसरूराचे श्री काशी मठाचे शाखा मठ पळयलस. बसरूरांतू हे मठ न्हयशी मस्त विशेष सन्निधान तुमकां पळोवच्याक मेळटा. कुंदापुरा लग्गेशचे हे बसरूर गांवाक अगत्य जावन आमगे समाजाच्या सगळ्यांनी एक पटी भेट दिवका. हांगा देवस्थान मात्र न्ही आमगेले इतिहासाक संबंध पाविले मस्त विशय पळोवच्याक मेळटा. अशी तुम्ही बसरूरा एक पटी भेट दिवन हें पूरा पळयतलीचे म्हणल्यार विश्वासो आमकां. कार्यक्रम पळयले तुमकां सगळ्यांकय धन्यवाद आनी नमस्कार. Devagiri Tea presents Devadarshan.